बल मर्डर जाला तेजे तुजो कितें तुजो हांव कंटिन्युअसली इन टच आसा म्हणजे PI सगळी पुलीस टीम आयिल्ली हांव थंय म्हणजे आतां हांव सालेगांवच आशिल्लो तेंचे कडेन हांव कंटिन्युअस म्हणजे उलोवप चालू आसा ते फक्त तेंचें म्हणप आसा की इट इज टू अर्ली तेंचे म्हणजे फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन कितें आसा तें म्हणटा तें इनिशियली तेजेर चालू आसा म्हणजे क्रॅक करपाक लागून म्हाका दिसता आनीक थोडो टायम वतलो फाल्यां सकाळी पर्यंत तेंच्यांनी सांगलां की रिजल्ट म्हणजे इन्वेस्टिगेशन जावन रिजल्ट कितें फाल्यांच्या दीस पर्यंत ते काडटले म्हणून. हाऊ डू यू सी बिकॉज हे आतां कॉमन जालेलें भशेन दिसता काल कितें जाला पळय तें इम्पॉर्टंट एक ते म्युजीक हितून आशिल्लें अशें म्हाका तेंच्यांनी सांगलेलें बॅकग्रावंड तेंचो सो अशें दिसून येता की ते दोग तीग जाणां तरी आसपाक जाय म्हणून सो इन्वेस्टिगेशनान तांकां धरलें काय कळटलें म्हणजे ते लोकल काय भायले म्हाका म्हणजे हांव इतलो कॉन्फिडंट आसा की गोंयकार कोण आसचे ना ते भायले कोण तरी भितर इनवॉल्व आसतले म्हणून अशें म्हाका दिसता म्हणजे ते सरावंडींग लोकूय कितें उलयतात पळय लायक ती डेन्सली पॉप्युलेटेड एरिया सरावंडींग खूब घरां आसा थंय सो फाल्यां पर्यंत हांव इन कॉन्स्टंट टच आसा ह्या कडेन सो फाल्यां पर्यंत कितें तरी तेजो म्हणजे कितें तरी उजवाड येतलो हेजेर केसीचेर. ओके.